नाल फोडली ती. अरे जे हो मेजर प्रॉब्लम हांगा फ्लडिंग जाता ते आमच्या दाजी बाबान मनान घेवन आनी चेअरपर्सन गिरीश बोरकारान घेवन हें करपाचें ठरयलां. तितून आमकां म्हाका एकट्याक न्हू हे लायनीन जे बिल्डिंगेन सगळे शॉपकिपर आहा सगल्यांक हो प्रॉब्लम आहा. कोण उलयनासले ओग्गी रावन हें करताले ते जालें काम म्हणून आमकां खुशी भोगता आनी थँक्यू आनी देव बरें करूं दाजी बाबा. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू द कावन्सिलर, MLA, टू द म्युन्सिपाल्टी. कित्याक जनरली पावसाची कामां जी आसता ती पावस पडटा उदक भरता तेन्ना लोक धांवता आनी कावन्सिला कडेन हाजे कडेन येता स्टेटमेंट येता की जातलें. पूण पावस सोंपल्या जेन्ना तेचें काम जाता तेन्ना कळटा खंय तरी एक प्लॅनिंग आसा, एक एफिशियन्सी आसा म्हणून सिस्टमान. सो अगेन वन्स अगेन आय कॉंग्रॅच्युलेट शमी हू इज माय कावन्सिलर आनी MLA and also the municipality entire, because it is a system. Ultimately सिस्टम काम करपाक जाय आनी एज आय सेड पावस जातकूच इमिजिएटली हें काम जालां म्हणटकूच खंय तरी एक व्हडलो प्लॅन बरो आसा आनी एफिशियंटली लोक काम करतात. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू ऑल. आणि ॲक्च्युली हे जे गटराचें काम चालू आयज आमचे कावन्सिलर शमी साळकारान जे हातीन घेतला मॅक्झिमम आमी ह्या फावटी सिटीक फोकस केलेलो आसा आनी मॅक्झिमम म्हणजे 90 ते 1 करोडचें काम आमी ह्या फावटी सिटीनूच दवरलां. जाता तितले क्रॉस ड्रेन, गटर, पेवर्स आमी जेन्ना हे घालता पयशे आमी तेन्ना सिटीक पयलीं प्रायोरिटी कित्याक दिलेली आसा, कित्याक लोकांनी सिटी पळयलेली आसा कशी फ्लडींग जाता ती. हो गटर तुवें पयला आतां हेजो इतले हातीचो वेट बरो गटर तो खंयच्या टायमाचेर केल्लो खबर ना, पूण आतां आमी जो करता तो एक बरो गटर, कित्याक हांगा फ्लडींगूय जावंक शकतालें पयलीं, आतां जावचेंय ना फुडें. आनी आतां ही 2-3 वर्सां जावंकूय ना, कित्याक आमी खुबशीं कामां घेतल्या. म्हाज्या ह्या 3 कामां भितर हें म्हाजें तिसरें काम दिसता जे मोर दॅन 5-8 करोडाची जी कामां फूल 25 वर्सांनी केल्या. पूण ती पयशे जेन्ना आमी फायल्यो घालतात ते फायल्यो हाडपा खातीर 5 करोड हाडपा खातीर आमकां आमदाराचो खूब हें लागता, प्रतिसाद लागता. आनी ह्या खातीर आमच्या दाजी साळकारान आमचे खूब हेल्प केलो. कित्याक आमी जेन्ना फायली घालता ते कित्याक ते पास जायना म्हणून ते फंड येना आनी फंड खंयच्या गोष्टीक फंड जाय पडटा म्हणून त्या खातीर मॉविन सरान आनी दाजीन खूब हेल्प केलो आनी त्या खातीर ही सगळी आमची कामां ह्या टायमान पास जावन येयली. म्हणून आयज हें आमकां काम दिसता. अशीच आनीक खूब कामां आसा वास्कोन तुमकां दिसतली येणाऱ्या ह्या 1.5 वर्सांत बरी कामां चालू आसा. हांव इतलेंच देव करें म्हणटा शमीक देव बरें करूं म्हणटा. हो तेणी गटर घेतलो कित्याक हो सारको मेजर आसलो गटर आनी हांगा प्रॉब्लम जातालो. आमची म्युन्सिपाल्टी तुमच्या फाटल्यान आसा आनी बरोन तो बरो गटर तेणी घेतला कित्याक फुडें आमकां आनी फ्लडींग जावचें ना. आमच्या सिटीन भरपूर कामां तुम्ही पळयता आसतली भरपूर कामां चालू आसा. फ्लडींग लास्ट 3 वर्सां तुम्ही पळयला भरपूर पावस पडून सुद्दां पूर्ण गोंयान प्रॉब्लेम जावन सुद्दां वास्को शारान अजिबात काय प्रॉब्लेम जालो ना. कित्याक काय म्हणल्यार आमचे जे MLA आसा तांचे पयलीं कावन्सिलर आसतना तांणी बी क्रॉस ड्रेन्स घेतिल्ल्यो. तांच्या पावलार पावल घालून हांवें बी खुबश्यो क्रॉस ड्रेन्स सिटीन घेतल्या जाच्या खातीर सिटीन अजिबात फ्लडिंगाचो इशू जालो ना. आनी ओवरऑल आतां पळयलें जाल्यार सगळे कामां चालू आसा ती एक म्हणल्यार ड्रेनेजीची आसा. आतां रोखडेच आमचे स्वतंत्र पथावेले ब्युटिफिकेशन एफएल गोम्स रोडाचें ब्युटिफिकेशन अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा दोन्ही रोडांचें. रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड्स ऑलमोस्ट लास्ट स्टेजीर आसा. सो हे सगळें पळयतना सिटी जाता तितली ब्युटिफाय करप जाता तितली सुंदर दिसता. कित्याक कोणी लोक येता तेन्ना फर्स्ट सिटीन येता आनी सिटींतली एक लूक जी आसता ती खूब इम्पॉर्टंट आसता. ताच्या खातीर आमच्या वटेंतल्यान आमी इनपूट दिता आनी आमदाराचे खूब प्रयत्न आसता की खंय तरी सिटीचे एक वास्को एक पयलींचे जे
पास्ट ग्लोरी जी आसा ती रिवायव करची हाचेर तांचेर प्रत्येक फावटी भर आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार दाजी सालकर, तशेंच आमचे जे UD मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे आनी तशेंच आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी वास्कोच्या प्रत्येक प्रोजेक्टा खातीर आमकां भरपूर सपोर्ट केला. मागीर तो फीश मार्केट आसूं गांवांनी कितें आनी हे सगळे सहयोगान म्हणटा तशें सिटीन आसा सगळें. सो म्हज्या खातीर एज अ कावन्सिलर इट्स अ मॅटर ऑफ प्रायड की जी मॅक्सिमम कामां आसा ऑलमोस्ट 90 lakhs एंड अबाव कामां सद्याक इन डिफरंट प्लेसीस चालू आसा. आतां आमी आनी एक ड्रेनेज ह्यो सगळ्यो धाकटी जरी दिसली ही कामां खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो परत एकदां ह्या सगळ्यांचे जाणी जाणी आमकां हेल्प केला तांचे खातीर देव बरें. ताजेर टॅक्निकल आशिल्ले ते सगळे इश्यूज काबार जाले. पण ती सगळी नुस्तेकारां येवन तांचे सगळे लिडर्स येवन आमचे कडेन मिटींग घेतली आनी आमी ठरयल्लें की हो शेनवार सोडून दुसऱ्या शेनवारा आमी ताचें इनॉग्रेशन करप म्हणून. पूण मदींच तांचेच एका हाणें सांगलें की कोड लागपाक शकता म्हणून. सो कोड लागपाक शकता कारणान आमी परते कन्फ्यूज जाले कित्याक कोड लागतकूच इनॉग्रेशन खंयचीच जायना. पूण आज हांवें इलेक्शन ऑफिसान फोन केल्लो. सो तांणी सांगलां की आमी प्रपोज केला की फक्त पंचायत इलेक्शन जिल्हा पंचायत इलेक्शन आशिल्ल्या कारणान ते पंचायतीनूच कोड लागचो म्हणून म्युनिसिपल एरियाज एवॉयड करच्यो म्हणून. त्यो एवॉयड केल्या जाल्यार म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट सॅटर्डे वी कॅन गो अहेड फॉर इनॉग्रेशन. तांचो MOU जो ड्राफ्ट करपाचो तो चेअरपर्सन हांगा आसा तो चेअरपर्सन ड्राफ्ट करतलो ह्या दिसांनी आनी इनॉग्रेशन जातलें. फक्त कोड केन्ना लागता ताजेर आमी रावले. तिच्या ह्या भागान आमी क्रॉस ड्रेन्स आमी स्टार्ट केल्या आनी हांगची कावन्सिलर शमी साळकर हाणें प्रपोज केल्ली दोनूय कामां आशिल्लीं. तुमकां खबर आसा हो सगळ्यान बिजियस्ट स्ट्रीट आनी हांगा आमी क्रॉस ड्रेन केल्ल्या कारणान आमकां ह्या 3 वर्सान आमकां फ्लडींग वास्को दिसूना. जाल्यार प्रत्येक वर्सा फ्लडींग हें वास्को आसतालेंच. आनी आज जे हांवें थोडे क्रॉस ड्रेन्स केले ताजेरूच फुडें वचून आज शमीनूय 4 क्रॉस ड्रेन्स ताणें घाल्ले आसा आनी हे घालपाचें कारण म्हणजे फ्लडींग जावचें न्ही. बरें दिसप हें एक आसा पूण जे पावसान फ्लडींग जातालें नाजाल्यार लोकांक हांगा हें जाता आसतना खूब त्रास जातालो. ते त्रास जावचे न्ही ह्या खातीर ही 2 कामां आतां रोखडेच दुसरें रजनी स्टोर्स वास्को थंय बी आनी एक काम स्टार्ट जाता आनी ही दोनूय कामां म्हाका दिसता सिटी क्लीन उरपा खातीर बरें दिसपा खातीर आनी फ्लडींग जावचें न्ही पूण हे तिनूय गोश्टी लक्षांत दवरून केल्ल्यो आसा. खूब वर्सां हें जावनाशिल्लें. सो आज ते जाता आसतना खूब बरें दिसता. SGPDAचें मार्केट जें आसा तें अरावंड 60% कंप्लीट जाला. सो फर्स्ट फेज आमी ओपन करपाक गेल्ले आनी जेन्ना मिटींग आमी त्या दिसा घेतिल्ली तेन्ना दोनूय आमदार म्हणजे आमचे दिगंबर कामतभाई आनी विजय सरदेसाय जे थंयचे आमदार आसा तांणी आमकां सजेस्ट केलें की मार्केट ओपन करता आसतना बाकीच्यो ऑक्झिलरी फॅसिलिटीज ज्यो आसता क्लिनलीनेस मार्केटाचें कॅन्टीन फॅसिलिटी सुलभ शौचालय ह्यो तिनूय पयल्यो स्टार्ट कर आनी जाल्यार इन प्लेस दवर आनी मागीर आमी स्टार्ट करया म्हणून. नाल्यार आमी येदो व्हडलो मार्केट स्टार्ट करतले आनी थंय 150-200 गाडयो येतात. सो त्यो गाडयो हें जावन ते पुरशे जातले म्हणून आनी परते मागीर सेम स्टेट जातली. सो पयर आमी एक कॅन्टीनवालो सुलभ शौचालय फायनलायज केलो आनी मेंटेनन्स करपा खातीरूय जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तोय फायनलायज जाल्या. इनफॅक्ट आज दनपारां 3 आमची मिटींग आसा तातूंत फायनलायज जातलें आनी तातूंत डेटूय फायनलायज जातली. सो मे बी ह्या 15 दिसां भितर तो मार्केट आमी ओपन करतले. अजिबात खंय तरी कन्फ्युजन आहा की हो रोड काल तुमी जो अनावन्स केला तो बंद जावपाचो आसा 6 म्हयन्या खातीर 3 म्हयन्या खातीर एक बोवाळ असो पडला. ताका कितें क्लॅरिटी दिवंक सोदता तुमी? ना बंद खंयचोच रोड जावपाना. आमी लोकांक हांवें पयलीं कालूय सांगलां की लोकांक त्रासान घालून आमी खंयचेंच कितें करपाना. सो परवां आमी मिटींग आपयल्ली हातूंत सगळे जे उदकाचो डिपार्टमेंट आसा रोड डिपार्टमेंट आसा लायटीचो डिपार्टमेंट आसा सिवरेज डिपार्टमेंट आसा ते सगळ्यांक घेवन ट्रॅफिक मॅनेजमेंट एक प्लॅन घालपा खातीर आमी थंय आपयल्लो आनी 99% आमी खंयचोच रोड क्लोज करपाना. 1-2-3 दिसां खातीर मेन रोड जो आसा तो क्लोज करचो पडटा कित्याक हेवी मशिनरी थंय हेवी बिंग्स थंय म्हणजे ब्रिजूच तो उबारून थंय दवरतले. सो तेन्ना आमी दवरता आसतना खंयचेच ट्राफीक थंय आसची न्ही हाज्या खातीर आमी काळजी घेता. कित्याक ते येदे व्हडले हेवी मटेरियल आसा ते कोणाचेरूय चुकून पडत जाल्यार खूब हें जावंक शकता. सो ते एक 2-3 दीस ते बी आमी एवॉयड करपा जाता जाल्यार पळयतले. पूण ना जाल्यार थोड्यो गोश्टी ज्यो एवॉयड जावंकूच शकना त्यो म्हाका दिसता लोकांनी ताजें हें घेवचें दखल घेवची. एक 2-3 दीस सगळ्यांक इन्फॉर्म करूनच आमी करतले. पूण 99% आमी एक रोड खंयचो तरी ओपन दवरून ट्रॅफिक मॅनेजमेंट वेवस्थीत जाग्यार घालूनच आमी ऑल्टरनेट रूट्स विल बी प्रोवायडेड. ऑल्टरनेट रूट सगळे प्रोवायड करूनच करतले कित्याक लोकवस्ती आसा न्ही थंय लोकांक त्रास जावपाकूच जायना. पूण एक 2 दिसां खातीर मेन रोड नाल्यार रातचोच बंद करप अशें कितें तरी एक वर्क अरेंजमेंट करतले. डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग आपयल्या थर्सडे. सो थर्सडे ताजेर सगळें डिसायड जातलें आनी मागीर काम स्टार्ट जातलें.
तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.